देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक तोच कमर बांदतलो, जेवणाक बसयतलो आनी सेवा करतलो. वय जेसू क्रिस्तान कमर बांदलें, जेवणाक बसयलें आनी आमची सेवा केली. एका मनशाक हांव पातका वरवीं मरण ह्या संवसारांत आयलें. एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं पाताक आमचे थंय राजवटकी चलयताले. पूण जेसू क्रिस्त देवाचो पूत जाल्यार सर्गीचें राज सोडून ह्या संवसारीत तो आयलो आनी त्या मनशाच्या विधेयपणा वरवीं जेजू क्रिस्ता फात आमकां देवाची कृपा आनी दराळ देणी सासणीक जिवीत नितीवंतपण आमकां लाभलें. वै भाव भयणीनो, तो एकलो मनीस आदांव आनी दुसरो आदांव जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी त्या जेजू क्रिस्तान आमची सेवा केली. जेजू क्रिस्तान कमर बांदलें. निमाण्या जेवणा वेळार ताणें कर्ण दाखयलें. कमर आपलें बांदलें, पाय धुले आनी ताणें आमकां जेवणाक बसयलें आनी ताणें आमची सेवा केली. वय जेवणाक बसयलें, पाय धुले आनी ताणें सेवा त्या खुर्सार आमच्या सर्वांच्या पातकां बसत ताणें थंयसर वर्ती सेवा कर्ण दाखयल्या. वय आमच्या मरणा पासत तो विधेय जावन आमची पातकां ताच्या कुडीर खाण घेवन ताच्या रक्ता वरवीं आमकां धुवन नितळ केलां. ही म्हजी कूड, हे म्हजें रगत म्हणून ताणें त्या खुर्सार आमकां ताचो जीव समर्पण दिवन ताच्या रक्तान आमकां मोलाक घेतलां. वय आज तोच जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमचें कमर तुमी बांदा, दिवे तुमी पेटोवन दवरा. आज कमर बांदिचें जाल्यार खंडीत म्हाका हें उगडापें जायचें. हांवें नव्यान जल्माचें, जल्माल्ल्या भुरग्याक मात्र कमर बांदूंक जाता, दिवो पेटोवंकी जाता. जर तर आमी आत्मीक रितीन जल्माना जाल्यार, देवाची भुरगीं आमी जायना जाल्यार, दिवो म्हणलो पवित्र आत्मा आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत जावन आमकां कमर बांदूंकी जायना, जागृत रावूंकी जायना. जेजू क्रिस्ताचें तें पयलें येणें म्हाका समजना जाल्यार, जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण म्हाका समजना जाल्यार म्हाका नितीवंतपण मेळना आनी नितीवंत जाल्ल्याक मात्र देवाचो साकोर जावन ह्या संवसारांत जियोंक जाता. वय आमी तशें जियेचें म्हणून बापाची कुशी, ताचें पूत जावन जियेचें म्हणून बापाची कुशी आनी धनी भायर गेल्ल्या वेळार खंयच्या घडये येता गुत्तू ना. वय जेजू क्रिस्त खंयच्या घडये येता गुत्तू ना. आमचो धनी तो जावन आसा, पूण तो येता खरें, कित्याक पवित्र पुस्तकान बरयलेलीं खंयचीं उतरां ती व्यर्थ न्हय. आज आमी पात येवया, जेजू क्रिस्तान म्हाका सोडयलां खरें, हांव ताचे थंय बाबार्थ दवरून नितीवंत जालां, नितीवंत पण म्हाका मेळ्ळां आनी तो जेजू क्रिस्त परत येता आनी आमकां तो आपूण व्हरता. आमेन.